देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज 99.8 FM सावथॅम्प्टन UK. हांव मार्कूस टिकुना गोंयच्या साहेबाचो शेजारी सादर करता म्हजी 12वी कविता. कवितेचें नांव पावस गरजेचो. तेंपा प्रमाणें माथ्याक खुरपणें हातून पडोवन वडिलांनी सोडले पांय. देखून पावसाच्या तेंपार पावस पडो आनी शेतकार आपलो नांगोर घेवन तयारेन रावो. पावसा पावसा यो रे यो, शेतकार आपलो तयारेन रावो. आतां पावसाचो ना बोरवांसो, कित्याक मनशान सृश्टीचो नश्ट केलो. पावसा पावसा यो रे यो, शेतकार आपलो तयारेन रावो. आतां पावसाचो ना बोरवांसो, कित्याक मनशान सृश्टीचो नश्ट केलो. पावस ना तर तांदूळ कसो पिकतलो, जेवणा काळांचो धांदोळ जातलो. पावस ना तर तांदूळ कसो पिकतलो, जेवणा काळांचो धांदोळ जातलो. पावसा पावसा यो रे यो, दोंगरांक झाडांक शिंपोंक यो. झरी नदींक आदार तुजो, ना तर त्योवूय सुकोन वेतल्यो. पावसा पावसा यो रे यो, दोंगरांक झाडांक शिंपोंक यो. झरी नदींक आदार तुजो, ना तर त्योवूय सुकोन वेतल्यो. वाऱ्याक गरज पावसाची, काडून उडोवंक धूल माती जोमलेली. नितळ कोत्ता उदीक पिवपाचें, पडटोच उदक पावसाचें. सुर्यान गरम केल्लो वारो, थंड जाता पडटोच थेंबो पावसाचो. देखून पावसा पावसा यो रे यो, सगल्यांक आमकां तूं गरजेचो. देखून पावसा पावसा यो रे यो, सगल्यांक आमकां तूं गरजेचो. पावस ना जातोच जमीन सुकतेली, तर पीक कशी जातली. वारो नितळ जावचो ना आनी गरमी वाडटली. मनीस जनवरां आनी झाडां मरतलीं. तेन्ना पावस कितलो गरजेचो ताची वळख मेवतली. देखून पावसा पावसा यो रे यो, सगल्यांक आमकां तूं गरजेचो. देखून पावसा पावसा यो रे यो, सगल्यांक आमकां पावस गरजेचो. देव बरें करूं.